Hello everyone, this is Diksha and welcome to my channel Tasty Goan Kitchen. आज आमी करूया सुंगटां घालून किल्लाचे तोंडाक. पावसान बाजारान किल्लो घेवन बशिल्ली खूब जाणां दिसली आसतली. आयज म्हटलें किल्लो हाडून सुंगटां घालून बरें तोंडाक करून पळोवया. किल्लो बरो धुवन घेतलो आनी तेच्यो साली काडल्यो. अशें तुमी पळोवं शकता की तेचे खूब लेयर्स आसता, सो तुमकां तशें ते लेयर्स काडचे पडटले. किल्लो म्हणजे बांबू शूट्स. हे पावसान जातात आनी पावसाचे पयले पावसाक तुमकां येवपाक लागता बाजारान. तुमी आदोळेचेर कम्फर्टेबल आसा जाल्यार तुमी अशे आदोळेचेर बारीक तेचे पीसीस करून घेवं शकतात. तुमी पळोवं शकता कितले बारीक पीसीस केल्यात ते. इफ तुमकां आदोळेचेर जमना जाल्यार तुमी फूड प्रोसेसर जर आसा जाल्यार मोठे फोडे करून फूड प्रोसेसरान लावूंक शकता. फूड प्रोसेसराचेर बेगीनूय जाता आनी बारीक पीसीसूय चड जातात. आतां हे बांबू पीसीस आमी रातभर उदकान फुगत घालया. आतां फुगत कित्याक घालपाचें म्हटल्यार हे बांबू शूट्स तांकां थोडो मातसो वास येता आनी मातशी कडवटसाण सुद्दां आसता. ती काडपा लागून आमी ताका रातभर उदकान फुगत घालपाचें आनी नेक्स्ट डे बरें चिड्डून उदकान बरें धुवन घेवपाचें. आतां आमी कुकराक लावन घेवया. सो हे गाळून घेतलेले पीसीस आनी ताच्या वांगडा फुगत घातलेले चणे आनी इल्लें उदक घालून 2 शिटयो काडून घेवपाच्यो. आतां जो पर्यंत ह्यो शिटी जाता तो पर्यंत आमी मसाले भाजून घेवया. मसाले भाजपाक आमी एका पॅनान थोडें तेल, थोडी लवंगां, मिरयां, तिखी आनी एक काळी वेलची घालून मातशें तळसुपाचें. 2 मिरसांगो तुमकां तिखसाण कशी आवडटा तशी, थोडी बडिशेप, कोथमिऱ्यो आनी कांदो तळसून घेवया. तो तळसून जातकच आमी सोय भाजून घेवया. एक नाल्लाची सोय आनी अर्दो चमचो हळद घातलेली आसा. ती बरी ब्रावन जायसर भाजून घेवपाची. आतां तुमी पळोवं शकता कलर मातसो चेंज जाल्लो आसा. आतां आमी मिक्सराक वांटून घेवया. सो सगळे भाजलेले मसाले आनी ताच्या वांगडा ती भाजलेली सोय, कांदो सगळे वांटून घेवपाचे. आतां एका कायलीन आमी तेल इल्लें घालून घेवपाचें. तातूंत एक चिरलेलो कांदो तो बरो तळसून घेवपाचो. आतां हो ब्रावन जायसर आमी तळसुपाचो आनी तातूंत आतां घालुया सुंगटां. आतां जर तुमी शिवराक करता जाल्यार सुंगटां स्कीप करपाची. आतां सुंगटां मातशी ऑरेंज कलर जाल्या नंतर तातूंत आमी ग्रीन पेस्ट घालुया. ग्रीन पेस्ट हांवें आलें, लसूण आनी ओली कोथंबीर घालून केल्ली आसा. ती मातशी बरी तळसून घेवपाची. आतां ती मातशी तळसतकच आमी 1 चमचो गांवठी गरम मसालो, गोवन आमचो मसालो आसता तो घालपाचो. बरो तळसून घेतकच तातूंत आमी कुकराक लायिल्ली किल्ल आनी चणे घालपाचे आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें. आतां हातूंत आमी वांटून घेतलेली मिरसांग घालपाची. तुमकां जितली थिकनस जाय तितलें उदक घाला. बरें मिक्स करपाचें आनी ताका धापून थोडो वेळ उकळ येवपाक दवरपाची. थोड्या वेळान तुमी पळोवं शकता उकळ आयिल्ली आसा आनी मिरसांग बरी शिजलेली आसा. तातूंत आमी इल्लें अगळ घालया. अगळ जर तुमचे कडेन ना जाल्यार तुमी सोलां घालूं शकता, ऑर सोलाय ना जाल्यार तुमी लिंबू पिळूं शकता, ऑर टमाटाचे पीसीस घालूं शकता. इल्लें मीठ घालुया आनी ओली कोथंबीर घालुया. आतां किल्लाचे तोंडाक रेडी आसा. तुमी हे पावा बरोबर खावं शकता, वा शीता वांगडा तोंडाक म्हणून घेवं शकता. प्लीज डू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब टू माय चॅनल. थँक्यू.